तुजो मोग करूंक आनी तुका वळखून घेवंक म्हाका शिकय. हांवें तुजो काळजांतान मोग करूंक मोच्या जिवितान आख्खेंच काळीज तुका भेटोवंक जेजू ह्या वेळार म्हाका तुजो आदार फावो कर. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. आय लव यू जीसस. हालेलुया. हालेलुया. कुशल आसात? मोगाशेनो एकामेकाक पळयात. आज आमी मागण्याच्या घरान 8 दिसांनी परतून मेळ्ळ्यात. आमी सगळीं गांवची बाबा भयणां करी, पूण आमी हो कितें वेळ आमकां देवान ह्या जाग्यार आपयल्यात. आमकां विसरून काडलेली, आमी देवाच्या मोगाची भुरगीं विसरून काडलेली. थोड्या वेळार आमी सगळीं बसूया. कितें म्हण आयकलां देवाचें उतर? ओके. आनी कोण कितें सांगता? उलयात. कितें सांगता? कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशें आसा? ताणें आपल्याच खोशेची वाट सोडची आनीक आपलो कुरी सुकोलचो आनी म्हज्या फाटल्यान येवचें म्हणटा. कितें सांगूंक सोदता मोगाशेनो ही ओळ? सांगात, उलयात. कितें सांगूंक सोदता जेजू आमकां? आतां जेजूचो पाटलाव करप. पाटलाव करप म्हळ्यार कितें? जेजू आमकां उलो मारता. जेजून जायते जाणांक उलो मारलो आपलो पाटलाव करूंक. आनी जेजूचो उलो आयकून ताणें जेजू फाटल्यान गेले. जेजूचो पाटलाव करूंक गेले. मोगाशेनो जेन्ना दोगां कारवी पेद्रू ताका सिमा म्हूण जेजून ताका सिमा नांव आसलें, ताका उपरांत सिमा पेद्रू हें ताका नांव आसलें, ताका उपरांत कडप म्हणटा, पूण ताका उलो मारलो. ताका आनी ताच्या भावाक आंद्रेक उलो मारता जेजू आनी म्हणटा म्हजे फाटल्यान ये. म्हजे फाटल्यान यो. कित्याक आपयले? जेजूचो पाटलाव करूंक ताका आपयले. आनी ते आपले जाळां साडून ते आपलो नुस्तें मारपाचो तांचो वार आसलो ते जाळां सोडटात आनी कितें करतात? जेजूच्या फाटल्यान वेतात. मोगाशेनो जेजूचो पाटलाव करूंक जेजू उलो मारलो तेन्ना ताणें आनीक पोत्तून फाटल्यान वळोवंक ना. आपल्या धोंद्याचें कितें जातलें तें ताणें पळोवंक ना. पूण जेजून ताका उलो मारलो तेन्ना जेजू फाटल्यान ते गेले. आज आमकां जेजू हांगासर आमकां बसल्या ताका म्हणटा. आतां हें ताणें सांगलेलें जेन्ना जेजू फाटल्यान आपल्या सिसाक सांगलोलें जेजून आनी सिस कितें म्हणटात? कोणाक म्हजो पाटलाव करची खोशी आसा जाल्यार ताणें आपणाचीच खोशेची वाट सोडची, आपलो कुरी सुकोवचो आनी मोचे फाटल्यान येवचें. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आतां जेजू मोगाशेनो आज आमकां धरूया.
जेन्ना जेसून हे सांगलोले तेन्ना ताच्या बराबर सीस आसले. जेजू आमचे भशेन जेन्ना भोंवतालो जीव आसलो आणि तेन्ना जेसून आपल्या सिसाक हे सांगलोले. आता जेजू आमचे भशेन मनशा सोयमान ना, पूण जेजू आपल्या बापाच्या उजव्याक तो स्वर्ग राज्यान बसला आणि ताणे आपलो पवित्र आत्मो आमकां पाठयला. पूण जेजू आज आमकां एक एकल्याक सांगता, तुकाय सांगता तुमकां सगल्यांक आणि म्हाकाय सांगता, जो कोणाक म्हजो पाटला करूंक खोशे आसा जाल्यार ताणे कितें कर, तुजी खोशेची वाट सोड. तुका जी खोशी आसा आपल्याकूच ना मोड. ती तुजी खोशी आसा ती स्लो स्लो कितें कर, सोडून दी. तुका कसली वायट संवय आसा ती संवय सोडून दी आणि जेजूच्या फाटल्यान यो, जेजूच्या उतर आयकूंक यो. आज आमी तयार आसा. आमच्यानी ना म्हणोंक जायना. जाता? तुमच्यानी ना म्हणोंक जाता? हा, सांगात उलया सगळीं. तुमच्यानी ना म्हणोंक जाता? हा, तुमकां ही देवाची खोशी आसा देखूनच तुम्ही हांगासर दर शुक्राराक आपले सगळे सांडून. फुडें कोणाक टीव्ही पळोवपाची खोशी आसा, टीव्हीचेर सिरियलां येतात, ती ह्या दिसांनी घडये जाय तो वेळ पळयतात. पूण आज ती चुकोवन कितें करतात, हांगासर देवाचें उतर आयकूंक येतात. मोगाचेलो देखून जेजू आज आमकां सगल्यांक उलो मारता, तुजी खोशेची जी वाट आसा ती सोड. ही वाट सोडूंक आमी तयार आसूंक जाय. घोडये आज कोण तियात्राक गेला आसतलो, वचोंक ना? हा, मोगाचेनो देवाचे जेन्ना आमकां देवान सगल्यांक हो जागो फावो केला, आमी चुकोय नासतना हांगासर कितें करूंक जाय, आमी येवंक जाय. आमी तर येयना जाल्यार हांगासर कोण येतलो? आनी कोण येतलो? आनी कोण येवचो ना. आमी येवंक जाय. कित्याक आमकां देवान किरीत भाशेन विचून काडलेली पोरसां आमी. आपले उतर आयकूंक आमकां विचून काडलेली आमी पोरसां. जाल्यार जेजूचो पाटला करूंक जेजू म्हणटा, तुजो कुरीस उबार आणि कितें कर, म्हज्या फाटल्यान ये. आता हो कुरीस आमच्या जिवितांतलो कुरीस आमकां जेजू उडकास कोत्ता. आमच्या जिवितान येतले कोस्तांचे कुरीस आसात, ते कुरीस घे आनीक म्हजे फाटल्यान ये. कसले कुरीस काय ते? आपणे हो कुरीस व्हेल्लो आनी त्याच कुरसार जेजू मेलो. जेजू घेवन गेलो आपलो कुरीस. त्या कुरसाक म्हणटात 150 किलो कितें आसलो? वेट आसलो. 150 किलो वेट. आणि तो जेजू आपलो कुरीस घेवन गेलो. मोगाचेनो आज जेजू आपलो कुरीस आमकां व्हरोंक आपयना. पूण आमच्या जिवितान जे साबार तरेचे कुरीस आसात, ते कुरीस घेवन आमकां जेजू उलो मारता आपले फाटल्यान येवंक. मातेवाच्या 11:28 वळीन म्हणटा, सगळी तुम्ही कस करतात आणि ओज्याच्या बाराक आसात ती म्हजेशी येयात. जे ओज्याचो बार आसा तो घेवन, तो कुरीस घेवन म्हजेशी येयात आणि हांव तुमकां कितें करतलो? समाधान करतलो. जाल्यार हो कुरीस आज आमच्या जिवितांत जायते कुरीस आसात.
पिडेचे कुरीस आणि कसले कुरीस सदांच गो बायलां झगडटात हो एक कुरीस बायल गोडे गोवा कालती ना बरे भाशेन मोगान उलोयना मागीर गो कितें म्हणटा कसली म्हाका बायल फावो जाली हो एक कुरीस जेन्ना घोराब्यान बरें चलना भुरग्यां मदीं आवय बापाय मदीं जेन्ना बरें चलना तेन्ना आमकां हे कुरीस सारखे जोड लागतात म्हजी भुरगीं आयकना तेन्ना असले कुरीस आमकां कितें जातात जोड लागतात देखून जेसू म्हणटा हो कुरीस उखल आनी म्हजे फाटल्यान ये कोणाच्याच घरान कुरीस ना अशें ना दिसता तुमकां कोणाच्याच घरान कुरीस ना अशें ना अशें हांव म्हणटा पूण तुमकां दिसता काय म्हूण हांव विचारता क्वेश्चन कोत्ता तुमकां सगल्यांच्या घरान कुरीस आसात कितें ना कितें प्रॉब्लेम आसा मोगोचे न्हू पयर हांव कोणागेर लादीन करूंक गेल्लो आनीक हे म्हाका नवें घोड्याल दिल्लें लादीन करून त्या मनशांगेर जेवंक रावलो आनी घरा येता म्हणल्यार हेची घोडेलाची पिनूच कितें जाली भायर सरली पूण आटेर कांयच देवान ओरडूंक ना पूण त्या सालवार करून घरा जेन्ना पावलो बसलो तेन्ना चोयल्यार हे घोडेलाची एक सायडी कितें जाल्या पिन भायर सरलेली आसा भायर सरल्या पूण तें पडोंक ना तुमी सोजमो नाकात आमी मागण्या घेतात आमच्या घोराब्यान जायतें वायट आसा अशें न्हय हे पासत तुमी येतात पूण चिंती नाकात आनी मागण्याक येयनात ती भावा भयणां बरी कुशल आसात म्हूण चिंती नाकात सगल्यांच्या घरान कितें ना कितें प्रॉब्लेम आसा मोगोचे न्हू जेन्ना तूं मागण्यान येता तें प्रॉब्लेम मोगोचे न्हू तेन्ना ते प्रॉब्लेम तुका आसा म्हूण कळटा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जेन्ना आमकां कसलीच पिडा जावं मोगोचे न्हू एका घोराब्यान हांव गेल्लो आनी म्हजी घोरकान तेन्ना एक बायलेक मोगोचे न्हू ट्युमर जाल्लो ट्युमर आनी तिका ट्युमर जाल्यार 25 वर्सां जालीं आज पासून हे भयणीक ट्युमर आसा तिका तूं जेन्ना देवा लागीं मागता देवाक आपलो वेळ दिता त्या सांतल्यान पुरान तो वेळ दिता तेन्ना देव तुजी पिडा कितें करता आसल्यार पासून ते पिडेंतल्यान तुका मुखार मुखार देव व्हरत रावता सुमार 75 वर्सांची वस्तुरी ती आज पासून बरे भलायकेन आसा दोल्ल्या तिका पिडा आसा करी पूण ती बरी आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तिणें कितें केल्लें तिका डॉक्टरान खंय सांगलोलें ट्युमराचें ऑपरेशन कर पूण तिणें करूंक ना मोगोचे न्हू हिंगा आमचे लागींच एक तरणाटे भुरगे 21 वर्साचे भुरगे ट्युमर जाल्लो जेन्ना ताका कितें केलें ऑपरेशन केलें पूण तें ऑपरेशन सारकें जायनासतना तें भुरगें पॅरलायज जालें ऑपरेशन केल्या उपरांत आनीक बाडें मरोन गेलें देखून तुजे येता ती पिडा मोगोचे न्हू सोस ती देवाक भेटोय देखून जेजू म्हणटा हो कुरीस व्हर मागीर फुडें कितें म्हणटा कुर्साची खबर करतना मोगोचे न्हू आतां आमी तर पेद्रूक जेजू के भाशेन कुर्सार मारला पेद्रू कसो मारलो पेद्रू कसो मारलेलो कुर्सार रोमा शारांतलो अधिकारो नेनो हो राजा आसलो ते काळार ताका पेद्रूक कुर्सार मारलेलो कसो मारलो कुर्सार
हा ताका पत तो कुर्सार मारलेलो मोगशनो जिजूचे हे भाशेन तर पांय आसात जाल्यार ताची तोकली हांगासर सकली वाटेन आसली पांय वयल्यान असले मोगशनो ताका कुर्सार मारलेलो आज आम्ही केदी व्हडली पिडा आसा केदो व्हडलो आमच्या जिवितान कुरीस येवं तो कुरीस आम्ही व्हरोंक मोगशनो त्या कुर्साक फुडो करूंक आम्ही दर एकलो तयार आसोंक जाय आमच्या जिवितान आता आमकां एक डायबिटीचो कुरीस आमची डायबिटीज बरीच जायना आम्ही कितें करता आज कसली कसली आमच्या भितरची पिडा आसा ताका जाय ती नांवां दिल्यात वड्यास वडील आसात ताणें असली कसलीच इतली नांवां गडे ताका खबर पासून आसची ना गडे कॅन्सराक कांप्र म्हणून एक कितें असलें नांव असलें उदिल्या म्हणटालें ताका कांपराची पिडा जाल्या आज डॉक्टर रोकडोच एक एक पिडेक नांव दिता आनी ती पिडा उमकेच भाशेची पिडा म्हूण सांगता मोगशनो आता वो कुरीस आम्ही आमच्या जिवितान भियेन आसतना तोकोन आसतना आमकां पिडा जाली म्हणटूच आम्ही कितें करता हा आता कॅन्सर आसा कितलो कॅन्सर कितली भासांनी कितें जाता कॅन्सराचें नांव पूण कुडीन खंयच्या खंयच्या जिबेन बुऱ्यान मोगशनो कॅन्सर जाता मागीर आनी दुसरी पिडा आसा कातीची पिडा कोणाक गँग्रीन पिडा जाता हे सगळे कुरीस आमच्या जिवितान येता तेन्ना हे कुरीस घेवन हांव तयार आसोंक जाय जेजूच्या फाटल्यान येवपाक आमच्या जिवितान आमकां कुरीस नाका कोणाक जाय आमकां पिडा येयल्या म्हणटच वा आमच्या घराब्यान वाट येयल्या उदरूस येयले म्हणटच आमकां असले कुरीस नाका आमकां कसले कुरीस जाय बरे आम्ही खुशाल आसता आमकां भोवंक जाय आमकां हे चड कुरीस नाका पिडेचे कुरीस नाका कोणाक नाका मोगशनो पिडा म्हणल्यार कोणाक नाका पूण जेन्ना ही पिडा येता आता देवूच म्हणटा हाचो जबाब आसलो मरण धाडटा आनी जिवीत दिता तो हांवूच हांव एकलोच म्हणटा मरण धाडटा आनी जिवीत दिता तो हांव एकलोच प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तर आज आम्ही आमच्या जिवितान हे पिडेचे जोयत व्हरूंक मोगशनो आमच्या जिवितान येतले कुरीस आमी व्हरूंक आमी त्यो सदांच देवाक चिटकोन आसा जाल्यार मोगशनो आमी हे कुरीस व्हरूंक पावतले आमकां फुडें देवाचें उतर म्हणटा माथेवाचो 9 विसर काड मॅथ्यू 9 9 काड
जेन्ना माथ्यो हो एक दोन वसुलदार टॅक्स कलेक्टर जेन्ना लोकां कडल्यान हो टॅक्स घेतालो आणि जेन्ना ते वाटेन जेजू पासार जातालो आणि जेजून ताका सांगले म्हजे फाटल्यान ये आणि माथ्यो तो उठ्ठा आणि जेजू फाटल्यान वेता. आज जेन्ना जेजू उलो मारता तुमकां आनी म्हाकाय उलो मारता तो उलो ताचो आवाज आमी आयकूंक जाय आणि ताच्या फाटल्यान कितें करूंक जाय वचूंक जाय फाटल्यान आमी वचूंक जाय अशेंच त्या जाणाक जेजून उलो मारलो म्हजे फाटल्यान ये. जेजू म्हणटा फॉलो मी आणि ते तेगूय कितें करतात वेगवेगळी लिबां सांगतात मोगाचें लिबां सांगतात. लूक काड लूक 9 काड. वेगवेगळी लिबां सांगली मोगाचें वेगवेगळे आपले कारण सांगतात जेजूच्या फाटल्यान वचना. 57 to 62. कितें म्हणलें जेन्ना जेजू ताका आपयता तेन्ना तूं खंय वच तुजे फाटल्यान हांव येतलो. पूण जेजू ताका सांगता जेजून ताका विचारलें साप दिली कोल्याक दोली आणि वाऱ्या वेल्या सुकण्याक न्हिदूंक जागे आसात पूण मनशाच्या पुताक आपली तकली तेकोवंक खंयसरूच जागो ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मोगाचेनो आतांच्या काळात तुम्ही पळयात जेजून ताका सांगले कोल्या कितें आसात कोल्या रानाक कितें आसा गोल आसा गोल भितर तो गोलीन कितें करता न्हिदता विसव घेता. पण मनशाच्या पुताक म्हणटा भोवूंक खंयसरूच जागो ना. आयच्या समाजान तो नदर मार. आज मनशांनी कितें केलां मनशांनी आपली सगळी घराची वाटूच जागोच सगळी वाटेन बंद करून दवरला व्हडल्यो गेट्यो घातल्यात. तुका थंय वचूंक जाय जाल्यार ताका उलो मारून ती गेट कितें करूंक जाय उगडूंक जाय ती गेट ओपन करूंक जाय. दुसरो मनीस लीव दिता निमित सांगता मोगाचेनो 59 वाच. दुसऱ्या कोण एकल्याक ताणें म्हणलें म्हजे फाटल्यान ये पूण त्या मनशान अशें म्हणलें पयलो वचून हांवें म्हज्या बापायक माथेक लावूंक म्हाका रोजा दी. कितें म्हणटा जेन्ना जेजून ताका आपयलो तेन्ना जेजूक ताणें सांगलें म्हजो कोण घरचो मेला म्हजो बापूय मेला ताका वचून पयलो माथेक लावून दी हांव मागीर उपरांत येता. जेन्ना जेजून ताका आपयलो आपलो पाटला करूंक तेन्ना ताणें कितें केलें आपली ओडचूण सांगली जो आपलो बापूय मेला
ताका पयलो कितें कोत्ता मातयेक लायता आनी उपरांत तुज्या फाटल्यान येता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. 60 वळ वाच, 60 वाच. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितें म्हणटा जेजू ताका बरो साबाब दिता. मेले आत्या मनशाक ताची घरची कितें कोत्तली ताका मातयेक लायतली. पूण तूं कितें कर वच आनी कितें कर सर्गीच्या राजाची बरी खबर परगट कर. देवाचें उतर परगट कर. मेल्या ताचे बद्दल तूं चिंती नाका. पूण तुका कितें देवान दिला, तुका कितें दिला देवान? देवाचें उतर परगटपाचें. वा तुका देवान वाव दिला, तो वाव तूं कर. आज जेजू आमकां मोगशेनो हें सांगता, तुमकां आनी म्हाकाय सांगता. आमी हें करूंक जाय. ही देवाची सर्गीच्या राजाची खबर परगट करूंक जाय. 61 वाच, फुडें वाच. तिसरो मनीस मोगशेनो, तिसरो मनीस आपले सांगता. आता पहिले कितें वाचला, तितून ताका आपयलो. तो म्हणटा हांव पयलो वेता आनी म्हज्या घरा निरोप दिता. म्हणल्यार हांव सांगून येता म्हाका जेजू आपयता, जेजूचो पाटलाग करूंक. तो थंयसरूच वचना. पेद्रू आनीक आंद्रे भाशेन जितून तेन्ना ताका आपयले तेन्ना रोखडो स्वताचे बराबर वचूंक ना. पूण तो आपले इस्कूज दिता. मोगशेनो ताणें वचून साका सांगले पयले सायबा हांव तुज्या फाटल्यान येता, पूण पयलीं म्हाका म्हज्या घरच्यांचो निरोप घेवन येवूं दी. घरच्यांक सांगून दी हांव जेजू फाटल्यान येता म्हूण. एक एकलो मोगशेनो आपलो कितें कोत्तात, एक एकलो आपल्याक जे कितें अडचण आसा, आपल्याक कितें आडखळ आसा, आपल्याक हे भाशेन काम आसा, म्हज्यान येवंक जायना तुजो पाटलाग करूंक, हे सगळे मोगशेनो तेगूय निबान दितात. आनी तूं तो जेजूचो पाटलाग कोत्तलो जाल्यार फुडें म्हणटा जेजू एक पावटी नांगराक हात घाल्या उपरांत फाटल्यान वळून पळय नाका. फाटल्यान वळून पळोवंक जायना. कितें सांगूंक सोदता, कितें सांगूंक सोदता? तूं तर देवाच्या वावरान मिसळ जाला, पुर्तो जाला, तयार जाला जाल्यार फाटल्यान तुका पळोवंक वचपाची गरज ना, फाटल्यान पळयपाची गरज ना. मोगशेनो जेन्ना आमी आदी गोरवांची जोतां कोसताले तेन्ना कितें कोत्ताले आमी? फाटल्यान पळोवन नांगोर घेवन फाटल्यान पळटाली. आमी तर नांगराक अशें चलयता जाल्यार नांगोर गोरवांक आंबुडटा जाल्यार कितें कोत्तालीं? थिंगाच आमी चोवपाक नाका. नाजाल्यार मागीर कितें उत्ता? तो बार उत्ता, प्लेस उत्ता, तो जागो उत्ता, सारकें तें कसोप जायना. तेच भशेन आमी आमच्या जिवितान हो देवाचो वार कोत्तना, देवाचें उतर परगटतना आमी फाटल्यान पळोवंक जायना म्हजें कितें जातलें वो म्हज्या भुरग्याचें कितें जातलें.
मोगशनो असलो वार करपाक आमचो ब्रदर बेंजामीन तेन्ना आदी गोंया आसतना आमचे ग्वादालूप सायबिणीचे आता आमी गोरबेज सायबिणीचे परब करता तेन्ना ग्वादालूप सायबिणीचे म्हूण आमी परब करतले तर फेस्ताच्या दिसाक उठरा तारखेर पुरान आपले देवाचें उतर परगटूंक तो कर्नाटका एका गांवांत थंयसर फेस्ताचे परबे दिसा पासून तो गेला. जो देवाचें उतर तो तुका जेसू आपयता आनी देवूच म्हणटा कितें जो कोण म्हाका लागून आपल्या आवय बापायक भावा भयणाक सोडटा सांडटा ताका एकाक शिंबोर हांव दितलो. आज आमचे यादनीक आज आमचे आवय बापायक सोडून पूण विसर घाल म्हणना भुरग्यांचेर विसर घाल म्हणना पूण भुरग्यांक गरज त्या वेळार एक बापूय तांकां मेळना. भुरग्यांक कसली गरज आसा त्या वेळार एक बापूय भुरग्याक मेळना. एक यादनीक आपलो फिरगोचेन वार करतना ताच्या आवय बापायक केन्ना गरज आसा त्या वेळार तांकां तो मेळना. सांडटलो म्हणल्यार ताका विसर घालप न्हय. तांकां वचोन खबर घेता पूण आपले जिवीत ताणें देवाक भेटयला देवाचे सेवेक भेटयला तेन्ना तो आपले जिवीत एकसुरें आपले जिवीत साधता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आनी हे पासत देव म्हणटा तो एकाक शिंबोर घेतलो. आज असलो देवाचो वार करतना मोगशनो आमी आमच्या जिवितान जायतें सांडचें पडटा. जायतें सांडूंक पडटा. आता दर आयताराक आता म्हजीच खबर सांगता दर आयताराक आता भाव भयणां येतात दोनाकूच येतात तयार जातात. आदी हांव 3 करतालो कमेस आता 2कूच भाव भयणां येतात पूण हांवें सगळे सांडचे पडटा. हो देवाचो वार करूंक हांवें सगळे सांडचे पडटा. कोणाचें फंक्शन आसा जाल्यार म्हाका थंयसर वचोंक जायना. हिंगा कित्याक भाव भयणां कित्याक फंक्शनाक वचपाची जायते दुसरे भाव भयणां वचोंक शकतात पूण हांगासर देवाचें उतर परगटपी कोण दुसरो ना. म्हाका देवान दिला तो वार हांवें करूंकूच जाय. मोगशनो म्हाका देवान दिला देखून जेजू म्हणटा मोचे खातीर सगळे सांडटा आपल्याकूच ना म्हणटा. आपल्याची खोशी जे कितें आसा तिका ना म्हणटा कुशीन दवरता आनी देवाक वय म्हणटा तेन्ना हो देवाचो वार करूंकूच जाय. मोगशनो प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जाल्यार आमकां पंचवीस वळीन म्हणटा महादेवाच्या हाच्या शिवट म्हणा कित्याक जे कोण आपलो जीव सांबाळून दवरूंक सोदतात ती आपलो जीव होगडायतली पूण जी कोण मोशे खातीर आपलो जीव होगडायतात आनी आपलो जीव सांबाळून दवरतली. आता आमकां कितें सांगूंक सोदता उलयात मोगशनो. जी कोण आपलो जीव सांबाळून दवरूंक सोदतात ती म्हणटा आपलो जीव होगडायतली. आता तुजे भितर जो देवाचो आत्मा आसा जीव म्हणल्यार आत्मा सोल जो कोण म्हणटा मोचे खातीर आपलो जीव सांबाळून दवरतात ती मनशां कितें म्हणटात आपलो जीव होगडायतली. जी कोण आपलो जीव सांबाळून दवरूंक सोदतात ती आपलो जीव होगडायतली पूण जी कोण मोचे खातीर आपलो जीव होगडायतात ती आपलो जीव सांबाळून दवरतली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आता कितें सांगूंक सोदता
आता तू खंयसरूच वचूंक मोगशेनो भियेता. आता नदर मार, कित्याक आपल्या गोडे कितें वायट जायत हे तुज्या मनात तू कितें कोत्ता चिंतता. आपल्या कोणा गोडी मारीत होय गेले जाल्यार आपल्या गोडी मारीत आपले भांगार गोडी चोरून व्हरत हे भाशेन तू आपल्या मनान कितें कोत्ता चिंतता. आणि तू आपलो जीव सांबाळून दवरूंक सोदता. आणि तेन्ना हो जीव तुजे खातीर तू सांबाळूंक दवरूंक सोदता तेन्ना तुजो म्हणटा जीव तू होगडायतले. पूण जेजू खातीर तू तर जीव होगडावंक तयार आसा जाल्यार तुज्या जिवितान कितें मेळटलें? आ जेजू खातीर. आतां सिसांचेर नदर मार. जे आमचे सांत बोग जाल्या सांत बोग जाल्यात त्या सांतांचेर कितें कर नदर घाल. सांतांनी आज आपलो जीव जेजूच्या मोगा पासत होगडावंक ना. सांताक जे आमचेच भशेन मनीस असले पूण त्या देवाची बरी खबर फडगडटना मोगशेनो सिसाक पासून पळय 12 सिसांक विचून काडले ताका सिसाक पुऱ्यान कितें केले जिवेशी मारले आणि देवाच्या मोगा पासत ताणें आपलो जीव होगडायलो. पूण देवान ताका आपलो इनाम दिलो. जीव होगडायलो ताणें देवाच्या मोगा पासत जाल्यार देवान ताका आपलो इनाम दिलो, मजुरी दिली. मोगशेनो ते सांत जाले. ताणें सांताचो मान जोडून घेतलो देवाच्या मोगा पासत. देखून देवाचे उतर फुडें म्हणटा सगलो संवसार जोडीत आणि आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो फायदो. हे देवाचे उतर सांत भक्तांनी ही वड सांत भक्तांनी आपल्या जिवितान लावून घेतली. आज आमी हे उतर आमच्या जिवितान लावून घेवंक गरज. देवाच्या उतरा प्रमाणे तर आमी चलता जियेता जाल्यार आमी ह्या उतरा वरवीं आमी बऱ्यो करण्यो करूंक पावतले. आणि आमचो जो जिवाची खबर करता जो आत्मो आसा आमचे भितर तो आत्मो एका दिसा कितें करतलो आमकां ताची सगल्यांक मजुरी मेळटली. हे उतरा वरवीं जे इनास दे लॉयलान सांव फ्रांसीस शावेराक हो तोडनाटो कॉलेजीत शिकतालो आणि ताच्या बरोबर इनास हो सैनीक फौजीचो लिडर आसलो, कमांडर आसलो. आणि ताणें ताका सांगलें फ्रांसीक आख्खो संवसार जोडीत आनी तुजो जीव इबाडलो जाल्यार म्हळ्यार तुजो आत्मो इबाडलो जाल्यार मनशाक कसलो फायदो. आज हें उतर मोगशेनो तुमकां आनी म्हाकाय सांगता. हांव तर तुमकां एवढा शिकयता जाल्यार तुमकांच म्हज्यानी शिकोवंक जायना. हे उतरा वरवीं हांवें म्हज्या जिवितान चलोवंक जाय. आणि सगळे सांत भक्तांनी मोगशेनो आपल्या जिवितान देवाच्या मोगा खातीर आपलो जीव दिलो. थोडे सांत भक्त पिडेन मेले. थोडे सांत भक्त गोदीक आमच्या सिसांनी आपलो जीव दिलो, जिवेशी मारले, मार्डर केलो. देवाच्या मोगा पासत ताणें सगळे सोंसलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मार्को काढ 10 काढ 10-20 मार्को. एकोणीस 21.
राव 10:21. तेन्ना पितांचे मदत आली. येशू ताचे आपुलबाय दिसली आनी ताणें म्हणलें, एक तुका म्हणें, वच तुजे गोडे आसा ते आनी गोविंदाक दी आनी तुका स्वर्गांत देगो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो फाटलाव कर. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. कितें म्हणटा तेन्ना एक थोडनाटो जेजूशी येता आनी म्हाका स्वर्गींचे रास हांवें सोडून घेवपा पासत हांवें कितें करूंक जाय. आनी जेजू ताका म्हणटा ओमकें ओमकें कर. आनी तो म्हणटा हें सगळें हांवें म्हज्या भुरगेपणांतल्यान केलां. हो थोडनाटो जो जेजूशी येयल्लो तो कितें आसलो, खूब ग्रेस आसलो, खूब ग्रेस ताचे लागीं आसली. आनी जेजू ताका म्हणटा तुजी ग्रेस काय कितें कर, वीक आनी कोणाक दी, गोरिबांक दी. पूण तो कितें करूंक लागलो, तयार ना. वीक म्हणटा तो आनी म्हजे फाटल्यान ये. तेन्ना तुका स्वर्गांत थेवो मेळटलो. आज आमी जेजूचो पाटलाव करूंक आमी सगळे सांडचे पडटा. तुमकां म्हणटालो सगळे सांडचे पडटा जेजूचो पाटलाव करूंक. मोगोशिनो आमी सांडचे पडटा. आमची खोशेची आशा आसा ती आमी सांडून जेजूचो पाटलाव करूंक. घोडी बरें जिवीत मोजेचें जिवीत जाय तें म्हाका घोडी मेळना. तर हांव जेजूचो पाटलाव करतलो जाल्यार हें मोजीन जियेवपाचें हांवें जिवीत म्हजें कितें करूंक जाय, पाट करूंक जाय. आनी जेजूचो पाटलाव करूंक आमी तयार आसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. तर आमी जेजूचो पाटलाव करतलो जाल्यार मोगोशिनो आमकां इंग्लिशीन एक बरें कांतार म्हणटात. इंग्लिशीन एक कांतार आसा, आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जीजस न टर्निंग बॅक, न टर्निंग बॅक. तूं तर देवाचो पाटलाव करूंक तयार आसा जाल्यार फाटल्यान वळोन पळय नाका. सारकें वस. देखून आमकां ती वळ म्हणटा, एक पावटी नांगराक हात घाल्या उपरांत फाटल्यान वळोन पळय नाका. फाटल्यान पळय नाका. मुखार वस. सदांच मुखार वस. फुडें फुडें वचत राव. आनी तुज्या बरें कामाची देव तुका मोगाचें मोसुरी दितलो. शिम्यार नासतना मोगाचें शिम्यार जें तुवें केलां ताका शिम्यार आसचें ना. इतलो देव तुज्या वावराक देव तुका मोसुरी फावो करतलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देखून आमी जेजूचो पाटलाव करूंक जाय. सिसांनी जेजूचो पाटलाव केलो. आज आमी जेजूची सीस, ते सीस न्हय ते विचून काडलेले. आज आमच्या बाप्तिस्मा वरवीं आमी जेजूची दर एकलो सीस आमकां जेजू आपयता आपलो पाटलाव करूंक. जेजू तुका आनी म्हाका म्हणटा म्हजे फाटल्यान ये. हेच करूंक आमकां पवित्र आत्म्याचो आदार मागुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया. हालेलुया. हालेलुया.